व्यास दि सांसो वे भवतो राजवट की पदवी तू काना का राजवट की पदवी तू काना का
Отечени, потечени, повитро от мечена ви. Амин. Шантитум чесове ясу. Mogacha Babuni no I chem misante Amka Dilla was power me eagles matamka Povitra atmecha yenia pasote Tayarai karunka aponedita Povitra atmecha shreshed gurtzana sa mog ekamekatsu mog And I chedisa the mogan chionku amka aponedita साहित इतले लोक या दिसानी कोरोना वायरस आवर भी पीडियंत असात कष्टंत असात तांका आमचो मोग दाखोंक आमी चुकल्यावर भी आमची पातका आमी वळखून घेव्या त्याच क्रिस्तालागी बॉक्सने मागून हे पवित्र रितींत फावो ते परी वंट घेवंक आमी मुखार सोरया हाँ पत्की सोर पुदेदार देवाक आनी तुमका भाव भणिनो मुझो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोहोड अपराध हे पासून भाग्यवंत सदांच हांव कोरमोलीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिनो मुझे खातीर आमच्या सर्वीस परा देवा लागी विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातका बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Oh, no.
प्रार्थुया। सर्पद्वेदारा देवा पुन साले आमचे सोडून धरचे माना हे संतोषाचे दीस काळजाचे भक्तीन आनी उर्बेन संभ्रमूक आमकां करपा दी। ह्या गुटांत तुवें दाखयल्या अपरिमीत मोगाचो उपकारी काळजान आमी उग्रास करता। त्यास मोगा परमणी आमचें जिवीत मांडूंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप। फिलिप समारीच्या एका शहरान गेलो आनी ताचे मदे ताणें क्रिस्ताक परगट केलो। ताच्या विस्मिताची खबर आयकून व आपणे खाशात ती पळयली देखून फिलिप परगटतालो तो संदेश पोरजेन एका मनान मानून घेतलो। देवचार बसलोले जायते जनांतले मेळे ओतमे बोप मारून भायर सरताले आनी पुष्कळ आर जाल्ली आनी थोंटी बरी जाताली। हाका लागून त्या शहरांत व्हड खुशालकाय वसताली। समारीच्या लोकान देवाचे उतर मानून घेतले म्हूण जेरुजलेमांत आसलोल्या धर्मदूतांनी आयकलें आनी पेद्रूक आनी जुआवाक ताचेशी धाडले। थंय पावल्या उपरांत भावार्थाचेर पवित्रत्व देवूंक ताणें मागणें केलें कारण ताचे मदल्या एकल्याचेर पर्यान पवित्रत्व आजून देवूंक नासलो। तांकां फकत सोमिया जेजूच्या नांवान पवित्र स्नान दिलें। तेन्ना पेद्रून आनी जुआवान ताचेर हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मो घेतलो। देवाचे उतरे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी। प्रितुमी वेल्या सोमेस मनशान अनुदान देवाक ताळी पेटात म्हणुया। प्रितुमी वेल्या सोमेस मनशान अनुदान देवाक ताळी पेटात। प्रितुमी वेल्या सोमेस मनशान अनुदान देवाक ताळी पेटात। ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात। देवाक सांगात कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वा। जबाब प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशान अनुदान देवाक ताळी पेटात। सगली पृथ्वी तुजे मुखार साश्टांगी पडटा। तुका गायना गायता तुज्या मनाक गीता घोडटा। येयात आनी देवाची कर्तृत्व पळयात। मनशा मदे घडलेली विस्मिता आमकां थोटाक करता तसली। जबाब प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशान अनुदान देवाक ताळी पेटात। दर्याची ताणें केली सुकी भाट आनी न उतरून सुक्या पावलांनी ती पोलतोडी पावली। ह्या पासत ताचेरूच आसो आमचो संतोश। आपले पदवेन तो सदाकाळ राजवट चलयता। जबाब प्रितुमे वेल्या सोमेस मनशान अनुदान देवाक ताळी पेटात। देवाची भक्ती करतल्यांनो सगळी तुम्ही येयात आनी आयकात। म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णिता। म्हज्या मागण्याची देवान बेपर्वा करूंक ना।
आपलो मायमोग म्हज्या वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव वोट जावं. जबाब प्रितुमे वेल्या समेज मनशानो अनुदान देवाक ताळ्यो पेटात. भाग्यवन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रिती चानो, क्रिस्त सोमी म्हण तुमच्या काळजांनी ताची भक्ती करात आनी तुमी बाळगितात त्या भरवशाय करून मागतल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. तो जबाब दियात दुलोब्यायन आनी आदोर मानान आनी नितळ अंतस्करणान. हे भाशेन क्रिस्ता सोवे तुमचे जिवीत बरे जावनूय जी कोण तुमच्यो चाड्यो करतात आपली सगळी बोगलांतान म्हूण समजून ती लोजेक सापडतली. आनी जोर ही देवाची खुशी वायट करून सोसचे परस बरें करून कश्ट दोग्त भोगल्यार अदीक बरें. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त सारको निरअपराधी आसलो. तरी आसतना आमकां देवा सोरशे पावोंक तो एकेच पावटी पातकांक लागून मेलो. पातक्या खातीर मेलो. मनशा सोयबा प्रमाणें ताचो जीव काडलो पूण आत्म्या प्रमाणें ताका नवो जीव मेळ्ळो. देवाचे उतर देवाचे उभी रावन जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्यावेळी जेजून आपल्या शिष्यांक म्हळे, तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळतल्यात. तळ हांव बापा लागी मागतेलो, तो तुमकां एक मजतदार दितेलो आनी ह्यो तुमचे सवे सदाकाळ रावतलो. तोच तो सताचो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखही ना. पूण तुमी ताका वळखतात, कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत
संसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव म्हज्या बापा थंय, तुमी म्हजे थंय आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात. म्हजी उपादेस घेवन ते पाळता, तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, हांवूय ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितली. देवाचे उतर हे मोगाच्या बाबीनो, आयज आमी तीन सुबीत वाचपा आयकली. पयले वाचप धर्मदूताच्या कृत्यांतावन, दुसरे सांत पेत्रूच्या चिटीतावन, आनी तिसरे जावन आसा सांत जुवांच्या वांचेलातावन. आनी ही तिनी वाचपा आमच्या भावार्थाच्या विशयांत, मोगाच्या विशयांत. आनी प्रत्येक करून इगर्ज मातयेंत आयज आजच्या रिवाजांच्या विशयांत आमकां समजणी दिता. पयले वाचपांत आमी आयकले, फिलिप समारिया शहरांत गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. हे समारिया शहराच्या विशयांत आदल्या दोन आयतारांच्या फाटी आमी चिंतप केले की हे समारीत गार जावन आसले जुदेवाच्या धर्मांतान भायर पडल्ले मनीस. दोन आयताराच्या फाटी आमी नियाळ केल्लो. असिरियाच्या राजान इज्रायलाचेर झूज मांडून उत्तर दिकेंत आसल्या जुदेवांक सगळें धरून व्हरले आनी तांच्या गांवच्या लोकांक हांणी समारियांत रावयले. थंय आसले जुदेव भायल्या लोकां लेगीत काजार जाले, जुदेव नासले आनी अशें तांचो धर्माचो तांणी भश्ट केलो. आनी त्या पासून हेर जुदेव तांकां एक कीळ रितीन पळयताले हाच्या विशयांत आमी आयकलां. एक पोटी जेजू तांच्या शहरांत वेताना ताका ताणें येवकार दिवंक ना. समारितगार स्त्रियेच्या बांयचे लागीं मेळ्ळे ते स्त्रियेचे ते घटन जाल्ले उपरांत जेजूक जाय तितलो येवकार ताणें दिलो. जेजूक ते मानताले आनी अशें फिलिप ते गेल्ले उपरांत ताका बरेच रितीन तांणी येवकार दिलो. आनी आतां इगर्ज मातेचे रिवाजाच्या विशयांत, जी रिवाज आयज पर्यंत आमच्या मदीं आसा ताचे विशयांत आमी आयकतले. तांणी जाय तितल्या लोकां मदीं विस्मीत केल्ले उपरांत देंवचार लागिल्ले साबारांत अशुध्द अत्मे भायर काडिल्ले उपरांत आर मारल्यांक आनी बांगल्याक गूण तांकां गूण केल्या उपरांत जाय तितल्या लोकांनी बावतीजम घेतलो. आनी ही संगत जेरुसलेमांत आसल्या आपोस्तलांक कळून आयल्या उपरांत तांणी पेद्रूक आनी जुवांक थंय धाडले. आनी पेद्रू आनी जुवांक पळयले की तांकां फक्त बावतीजम मेळ्ळो, तांकां क्रिस्माचो साक्रमेंत मेळूंक नासतलो. हाचे वाचप आमकां सांगता तांकां पवित्र आत्मा मेळूंक नासतलो. आनी पवित्र आत्मे घेयशे तांणी तांचे पासून मागणें केले हात विस्तारून. आतां फिलिपान तांकां बावतीजम दिलो
आणि तांचेर पवित्र आत्मतने कित्याक मागोंक ना. हे एक बरी सोबीत चिंता. आदल्या आयतारा आम्ही अनेक संगत ऐकली. क्रेक गांवचे जुदेव गुणगुणताले की तांच्या स्त्रियांक विधवांक जेवण मेळनातले. आणि त्या पासून सात लोकांक ताणें विंचून काढले. सात लोकांक ते काम करच्याक. आणि हे सात लोक आसले दियाकोन, याजक नाही, दियाकोन बिस्प नाही, अपोस्तल नाही, ते आसले दियाकोन. फिलिपितान तो मदलो एकलो आसलो, तो जाऊन आसलो दियाकोन. ताणें बाप्तिस्म दिवेत आसले पण क्रिस्म ना. क्रिस्म बिस्पांक सिमीत आसा आयज पासून. आनी जर तर बिस्पांक परवानगी दिल्यार हेर याजकांनी दिवेत. आनी जर तर बिस्प कोण एकल्याक वयस्क व्हडल्यांक बाप्तिस्म दिवंक परवानगी दिता, ताचे सांगता ताका रितच ताका क्रिस्म दिवंक परवानगी दिता, परमिशन दिता. आणि फिलिप दियाकोन जाऊन असल्या वरवीं ताणें फक्त बाप्तिस्म तांकां दिलो आणि क्रिस्म दिवंक इगर्ज मातेचे होडील जाऊन आसचो पयलो पाप साहेब पेद्रूक आणि ताचे वांगडा बिस्प जुवांक आपोवणे दिले. आणि ताणें येवन तांचेर पवित्र आत्म्याच्या येण्या पासून मागले. ह्या वाचपा वरवीं इगर्ज मता आयज आमकां सगळ्यांक ह्या म्हयन्याचे आमी दबाजीक परब करचें आसता. पवित्र आत्म्याचें हो पेंतेकोस्ताचे परबे पासून आमकां तयाराय करता. आणि सांग पेद्रू दुसऱ्या वाचपान सांगता, अंतस्कर नितळ दवरान जे संगतेचे तुम्ही भरवसो दवरलात ते भरवसाच्या विषयांत तुम्ही हेरांक कळ करात. सांग पेद्रूची ताकीद जावन आसा. आणि निमाणे स्वतेर सांजुवांचो अंजल आमकां सांगता, वांजल आमकां सांगता, तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार मुझे उपदेश पाळतल्यात. तर हांव बापा लागी मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो. भोवतेक हे कोंकणी ट्रान्सलेशनांत कांय कोणी उणेपण जाला. ओरिजिनल ग्रीक इंग्लिशांत पासून ही वील गीव यू, वील सेंड यू एनदर पॅरेक्लेट, अनेक मजतदार. तो अनेक शब्द हांगा चुकला. तर जेसून अनेक मजतदार कित्याक म्हणले? जर तो अनेक मजतदार म्हणटा जाल्यार ताचे पयल्यान दुसरो अनेक मजतदार आसलो तो कोण? येशू ख्रिस्त. येशू ख्रिस्ता संवसारांत आयलो, 33 वर्सां तो जियेलो. 30 वर्सां ताणें एक सामान्य जिवीत मांडून हाडले. निमाणे 3 वर्सां ताणें लोकांक शिकोवणी दिली देवाच्या विषयांत. हांव आणि बाप एक, जे हांवें बापात हे पळयलां ते हांव तुमकां सांगता. एक अधिकृत रितीन बापाच्या विषयांत ताणें आमकां सगळ्यांक कळोवणी दिली. ताणें कुर्सार मरून पुनरुत्थान जावन स्वर्गारोहण जाल्ल्या उपरांत देवा थंय वेचीत काळ आयिल्लो. आणि जेसू तांकां म्हण हांव वेता, तुमकां अनेक मजतदार धाडूंक, देव तुमकां अनेक मजतदार दितलो, तो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो आणि तुमकां सगळे संगते विशांत दितलो. तर अनेक प्रश्न आमच्या मतींत उद्भव जावं फुरो. जेजू आमचे सभे आयज ना, फक्त पवित्र आत्म आसा. देव बाप आमचे सभे आयज ना, फक्त पवित्र आत्म आसा.
जर तर आमी अशें चिंतता जाल्यार ही जावंक पावतली चूक समजनी. जर तर बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते गाय मेळून आमचे मदे ना जाल्यार आमी खंयचे सांगत बापाचे पूत आनी पवित्र आत्म्याचे नावे म्हण आराम करनातल्यो ते सगळे आसात. पूण पवित्र आत्मा आमकां आमकां समजुनी दिता, देवाची वळख करून दिता, आमकां धैर्य दिता. हर एक विशयांनी तो आमकां देवाचे मत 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 आमकां कळीत करता. हेज्या पासून तर आमच्या जिवितांत क्रिस्माचो साक्रमेंट चड गरजेचो. ते साक्रमेंटावर पवित्र आत्म्याक स्विकार करतच आमच्या जिवितांत एक सालवासाचें काम संपूर्ण जातलें. ह्या वांजेलाच्या सुरवातेचेरच आमी आयकले, जर तर तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपदेश तुम्ही पाळतल्यात. खंयचे जावन आसा ते उपदेश? पयलेच फाटीर एकामेकाचो मोग करा, देवाचो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा. जे तुमी तुमकां हैरानी करूंक केल्ले तुमी आशेतात ते तुमी पेलाक करा. द्वेष करिनाकात, दुस्मानाचो मोग करा. तुमकां वायट केल्ल्यांक तांचे पासून तुमी मागा. जर तर तो कोण तरी एकलो तुमकां एक मैल चलूंक लायता जाल्यार तुमी दोन मैल चला. खालतेपणाचे जिवीत चलया. आनी निमाणे स्पर्धेर ताचो उपदेश जावन आसा, वसात तुमी सगळे संवसाराक आनी म्हजो मोग आनी म्हजी सुवार्ता सगळ्यांक तुमी पाचारा. आनी ह्या पाचारणेक पवित्र आत्म्याचो गरज आमकां आसा म्हूण तो जाणा जाल्लो. आनी त्या पासून तो आयज म्हणटा, मागात तुमी, देव तुमकां एक मजतदार दितलो, आनी एक मजतदार दितलो, आनी तो तुमचे सांगता सदांच रावतलो. इगर्ज मातेंत पवित्र आत्मा सदांच आसा आनी तोच पवित्र आत्मो इगर्ज मातेक वाट दाखयता, आमा सर्वांक वाट दाखयता. आनी तो पवित्र आत्मो आमच्या सगळ्यांच्या सांगता सदांच आसूं दी, राखून दी, आनी आमच्या सांगता चमकून दी म्हूण आयच्या मिसावेळी आमी प्रत्येक थरांत मागया. आमेन. उभे राहून आमचो पावर तुम्ही उच्चारया. सत्मंतान देवाक, सर्पदारा बापाक, सर्गानी पृथ्वीच्या रसनराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या क्लॅस पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावरवी घर सांबलो. हांव पारमरे थावन जल्मलो, पांचपरा ताका ताणें कश्ट सोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखेपिलो, तो देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सरकार चडलो, सर पदरा देवा बाबाच्या उजव्याक बसलो, थंय तां जिवी आनी मेल्यांची मुनसी बी करून तो येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोक्षणे, कुडीचे जिवनपण आनी शासनाचे जिवीत. आमेन. मोगाच्या बाबले न्हू, एक काळजाचे आनी एक मनाचे जावन आयज आमी हांगासर जमल्या. आमी हांगा तो पयस आसल्यारी एक काळजान आनी एक मनान आमी सगळीं एकवट जाल्ले आसा एक भावार्था वरवी. तर त्याच भावार्थांत आयज आमची मागणी सर्वेस्पराक आमी अर्पण दिवया. तुमची जबाब बापा, आमची मागणी आयक. बापा, आमची मागणी आयक. बापा, पवीस सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे जबाबदारी आनी कायदे सदांच उगडास दवरून त्या प्रमाणे जीवन देखीवंत मुखेले जावंक तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां बर मन मागता. सर्व आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गोवळ्या बरी लोकांच्या बरेपणा आनी देशाच्या अभिवृद्धी खातीर वावरूंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बर म्हण मागता.
आमच्या फिरगजेच्या सर्व कुटुंबांनी उत्तरान आणि देखीन सुवार्थ परगटनचे केंद्र जाऊन अक्रिस्तावांक तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताची ओळख दिवची हाते रांकर म्हण मागता आमच्या सुमेस्त भुरग्यांनी आणि युवजनांनी दिसपोरते मागणे करणं जिवंक तशेंच पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना प्रमाणे फुडें वचून संवसारे संगतीचेर जैत व्हरूंक कृपा लाभय म्हण मागता सुमेस्त पिडेस्त आनी प्रायवंतांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर तांकां बरी भलायकी लाभय म्हण मागता येवकारिस्ताच्या मेजा भोवारी हात जालेल्या आमी समेस्तांनी पवित्र आत्म्याचे कुशेकाल आमची कुटुंबां बांदून हाडूंक आनी समाधानान जियोंक तुजो आदार दी म्हण मागता आतांच्या काळजांतान आमची खासा मागणी सरेस्पराक अर्पण दिव्या माग्या प्रत्येक करून आमच्या कष्टतल्या भाव भयणी पासत सर्वेस्पर आमच्या देवा आमची मागणी तूं आयकचे हांव जे तुवें आमच्या काळजांत घातल्यात तेतूंत शार्थीक पावय आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदेदारा देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात भोव वर्ते देवा आमच्या मोगाळ बापा धुंपा वरी आमच्या मागणेचो आनी देण्याचो परमळ तुजे मुखार चडून दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कणवळेन आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस परत थंय उबारता सर्वेस पराक आमचे देवा दिन वासूया स्पोरा पवित्र बापा सुर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा
सर्व खाली आणि सर्व थई आम्ही तुका तीन वासूंक फावो हो कायदो नीतीचो आणि आमच्याच फायद्याचो कोण अति करू या उत्तम काला तुझे महिमेची कीर्ती आणि वाखणी वरत्या दबाजान आम्ही करची कित्याक जेजू झालो आमची पासकाची बोली आमच्या खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तो आमचो शारती जावन तुझे मुखार सदांच आमची वाखणी करता एकदम बोली जावन आमचे पासोत मारलोलो आनीक तो मोहरना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादा उल्लासता सगळो संसार आणि सोर्गीचे सर दळबा निरंतरी गायतात तुझे मुखा सगळी तुझी रचना तुका वाखणटा जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोम्या वरवी पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन सर जीव आणि पवित्रपण उपसता उदेंती थावन असतो ते पर्यंत मळ भेटोणी करच्याक एक खाशा परजा तू जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आम्ही हे मागणे करता तुका भेटोवच्याक आम्ही हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत संशयाक तू पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आम्ही हो संस्कार समारंभता तो पराधीन झालो तेरा दिन ताणे हुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही मुची कूड तुमच्या पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें कालच घेतली तुका नव्यान धिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कालस नव्यानी सासनीक कररचे हे रगत पातकांचे बोक्सणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां बरोफतले
हे मुजा उगडासाक करात। भावार्थ सकूत परगटूया, सोडवणे पासून तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणाचो त्याच्या अनंत भरीत पुनर्जीवनपणाचो निसर्गात चढण्याचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता, आणि तो परत येतलो म्हणून त्याची वाट पळवून असा। देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता। जे बोलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगत जोडल्या तित बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता। तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां। ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सभे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी। तुका भेटलेले सासणीक दान तो आमकां करूं, आनी अशें देवाचे माय भोव भाग्यवंतांक कुवार मरेच्या तुझ्या भाग्यवान धर्मदूतांच्या आणि वैभव रक्षाक्षांच्या आणि समेस्त भक्तां सांगाता, तुवें वेंचून काढलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो। तांच्या विनवण्यांचो आधार आमकां निरंतरी मेळतलो म्हणून आम्ही विश्वास दवरता। बापा, हे बलिये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हणून आमी मागता। तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाच्या आणि डेरीक आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आणि मुनयारी बरोबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या पोरजे सांगाती, ह्या संसारांत वाटसुरे तुझ्या पवित्र सभेक भावार्थांत आणि प्रीतीमोगान